Sergi undo Jesun dillo Amkas favonaslo Sergi undo Jesun dillo Amkas favonaslo आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक बुकेक पावलो ये जेजू वेगी तू ये जेजू वेगी तू ये आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमा समर्पिता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमा समर्पिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मनशांक खावूंक दिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मनशांक खावूंक दिता ये जेजू वेगी तू ये जेजू वेगी तू ये आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता ये जेजू वेगी तू ये जेजू वेगी तू ये आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता ये जेजू ये आत्मो तुका घेवूंक रावता ये जेजू ये आत्मो तुका भेटूंक रावता ये जेजू ये तुझ्या दर्शनाक हांव रावता जिवो उंडो स्वर्गार तावन देंवलेलो खरेपणी तूं जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र उंड्यांत आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता लॉर्ड आय बिलीव with all my heart that you are truly present in the most blessed sacrament right now. स्वर्गार तावन देंवलेल्या जिव्या उंड्या बापाच्या एकल्याच पुता आमचो सोडवणहार तूं संवसाराचे सोडवणे खातीर ह्या संवसारांत आयलोलो ह्या वेळार जेजू तुझ्या पांयाशी येवन
आमी आमचें मन आमचें काळीज तुका उबारता देखून ये ह्या वेळार. कम लॉर्ड जीसस. आमकां तुझें दर्शन दी. आमची मनां उजवाडाय. आमकां तुज्या मोगान पवित्र कर. आमकां तुज्या रोगतान वेडो घाल. सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान आनी सगले सुक्तेन भोव पवित्र संस्कारान दुनिया आमची मान खोल भागावन आमी तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार तुका करता. ये जेसू वेगी तू ये जेसू वेगी तू ये ओतमो तुका घेवंक रावता. ओतमो तुका घेवंक रावता. ओतमो तुका घेवंक रावता. ओतमो तुका घेवंक रावता. उपास आनी मागणी. खालतिकायेन केल्लो उपास आनी मागणी देवा बापाक आवडटा. तो आमच्या रिणांत आसा म्हूण न्हय, पूण आपल्या मोगान आमच्या ह्या ल्हान कुरनेचेर तो नदर घालता. सत मानता हांव दुनिया सगल्यांक आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय, आमचो तूं मोग करताय. खंयच्याच धर्माची आमी जावं, खंयच्याय राज्यांतली आमी जावं, खंयच्याच गांवची जावं, वा खंयच्याच राजकीय पक्षांतली आमी जावं, तूं आमचो मोग करताय. तूं आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घालताय. तूं आमकां सोयेक दिताय. Lord, we believe that you love us. Lord, we believe that you save us. Lord, we believe that you are looking at us right now as we are. जशी आमी आसा तशीच तूं आमकां पळयता. हो आमचो नमस्कार, हो आमचो पोरनिपाट तूं मानून घे. सगली पदवी, सगली महिमा, सगलो दिनवास आनी सगली स्तुती तुकाच फावो दुनिया. आमचें किरकोळ मन, ही आमची किरकोळ वस्त, हो आमचो किरकोळ उपास आनी मागणी तूं मानून घे. तुज्या मोगा पासत खेरीत भाशेन आमच्या राज्या पासत आमी मागून ही आमची किरकोळ भेटवणी करता हांव तेन्ना दुनिया तुजे काकलुतीचे दोळे आमचेर दवर. आमचे उचांबळायेन आमकां शांती तूं दिवंक घे. तूं आमचो सोमी, तूं आमचो धोनी. सगल्या वेळार तूं आमकां राखताय, सांबाळटाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जें कितें आमकां गरज तितलें तूं आमकां फावो करताय. कित्याक तूंच आमचो धोनी, तूं आमचो अन्नदाता.
You are the giver. You are a provider. ह्या पासत तुझ्या पांयाशी आमी आयल्या हांव दुनिया. ही आमची किरकोळ भेटवणी घेवन आमचे ल्हान सॅक्रिफीस आमच्यान घोडे व्हड व्हड करूंक जायना दुनिया. पूण आमी मोगान केल्ली ल्हान वस्त तूं मानून घेतलोय आनी आमच्या काळजांक तूं हात लायतलोय. आमचे उचांबळायेन तूं शांतताय हाडटलोय म्हूण आमकां खोल विश्वास आसा. वी बिलीव लॉर्ड. जायती आमची मागणी, जायते आमचे हुस्के दुनिया, तो एक एक आमी जरी तर उचारीत जाल्यार घडये आमकां वेळ पावचो ना. पूण आमी उचारिना ते पासून, आमी म्हणूंक नकळो ते पासून दुनिया तूं पळयताय. कित्याक तूं आमचो गवळी, तूं आमचो सोमी, तूं आमचो सोडवंडार. देखून आमची ही भोजवण मानून घे. तूं आमकां बऱ्या चोरवाक व्हरताय आनी ह्या संवसारांत आमचें पयण आमी चलता आसतना वेळा वेळार काळा काळार जें कितें आमकां गरज दुनिया तें तूं आमकां दिताय. तूं आमचो दाता, तूं आमचो गवळी, तूं बऱ्या चोरवाक आमकां व्हरताय. तुका पोरनिपाट नमस्कार आमी करता दुनिया. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. सोबती गाऊया. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला. जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू लिए चला. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला. जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू लिए चला. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जहाँ बहे झरना मीठा वहाँ मुझे तू लिए
स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ये चला। जहाँ नहीं है डर कोई, वहाँ मुझे तू ये चला। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। तू है स्वामी तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा। जेजू मुखार आमी आसा। जेजू तुझ्या पांयाशी आमी आयज आमचें गोंय हाडटा, आमचें राज, आ स्टेट ऑफ गोवा तुझ्या पांयाशी जेजू आमचें आख्खें राज आमी दवरता। हें तुजें देणें आमकां, तुझ्या मोगान तुवें आमकां हें देणें माणकुलें गोंय दिलां। देवाच्या मोगाचें देणें, दोंगर ते दर्या मदें सोबीतकायेन निठयलोलें आमचें गोंय तुजें देणें। आमीच जोडलोलें, आमीच केलोलें न्हय, पण तुज्या हातांतल्यान सगळे आपुरबायेन आमचे पासत तुवें दिलोलें गोंय। आर्गां तुका दुनिया, दिनवास तुका, महिमा तुका। तुज्या ह्या देण्या पासत कितलें सोबीत, कितलें सुंदर, ल्हान तरी सैमाच्या देण्यांनी नेठयल्लें गोंय म्हजें कुरपेचें। 15 लाख गोंयकारांचें सोबीत सुंदर देणें। काय बरें दुनिया हें देणें, काय बरें ते आमचे दोंगर, विशाळ दोंगर माणकुल्या गोंयांत। दोंगराचे शितळकायेन ही मजबूत झाडां, रानां वनां, तें एक घर सुकण्या सावजाचें, जंतूचें, हें घर जिवाण्याचें। हे दोंगर रानांनी
कितले प्राणी रावतात. तुवें मोगान रचलोले, आपुरबायेन रचलोले. तुजी रचना दुनिया, ही रचनेची सोबिताय सगळी तुवें दुनिया आमचे पासत दिल्या, गोंयकारां पासत दिल्या. कितलीं तुका आर्गां दिवन ती सोंपची ना, कितलेंय वर्णन करून आमचें काबार जावचें ना तुज्या देण्याची. ह्या दोंगरांतल्यान काय बऱ्यो शितोळ उदकाच्यो झरी ह्या झाडां पेडांक जिवीत दिता. शितोळ उदकाच्यो झरी व्हांवता, औषधी त्यो आमकां जिवीत दिता. झरींतल्यान भायर सरलेलें उदक लुवा लुवान व्हाळ जाता. हे व्हाळ एकामेकाक भेटून भेटून ल्हान नदयो जाता. माणकुल्या गोंयान ल्हान ल्हान नदयो शेकी मेळोन व्हडल्यो जाता. दोंगरा वेल्यान देंवून आमच्या गांवांतल्यान व्हांवून ह्यो नदी, ह्यो झरी समंदिरान वेतात. येता आसतना आमकां गोंयकारांक जिवीत दितात. आमचें जिवीत शितोळ करतात. आमचें जिवीत उमेदीन भरतात. जेजू, तुका दिनवास, आर्गां, मोहिमा, सैमाची देणी कितली ह्या नदींनी आमकां जीव आसा. मासळी, नुस्तें, हेर देणी दर्याची ह्या नदींनी आमकां फावो जाता. जिवीत दितात आमकां दिसाच्या दिसाक. आमी पळयना तेदना पासून, आमी समजना तेदना पासून, वो लागशिल्ल्यान आमी समजून घेवंक सोदिना तेदना पासून दुनिया ही सैमाची देणी तुवें आमचे पासत रचल्यांत ती आमकां जीव दितात. They nurture us. They give us life. They fill our life with happiness, with freshness. They fill our life with a purpose. आमच्या जिविताक एक ध्येय दितात. मुखार वचूंक आमी ह्या उदकांतल्यान, ह्या नदींतल्यान आनी ह्या दर्यांतल्यान दुनिया तूं आमकां पोसताय, राखताय, सांबाळटाय. तुजी सैमाची देणी दुनिया ती तुवें दिल्ली तुज्या मोगान. From hills to the oceans, it's your love that we can see, Lord, in our tiny state of Goa. हे आमचें राज. आमच्या उदारपसणाक आमकां शेतां भाटां तुवें फावो केल्यान. ह्या शेतां भाटांच्या पिकाळ जमनीन कितली पीक आमकां दिल्या. ह्या शेतां भाटांनी आमचें उदारपसण आमकां दिलां. दर एक फळ तुज्या परवानगी विणें जावपाकूच शकना. दर एक गोटो तुजेच येवजणेन आमकां मेळ्ळा. ही पिकाळ भूंय, ही पिकाळ भूंय गोंयची दुनिया
तुझे आमकां देणे. You have given to us. देखून तुका आर्गां, दिनवास, महिमा आमी दिता. तुझी वाखाणणी करता. ह्या झाडां पेडां वांगडा, ह्या सुकण्या सावजां वांगडा तुजी तुस्त आमी करता. दुनिया तुजी देणी तुवें मोगान आमकां दिल्ली. आख्खे आमचे गोंयचे सैम दुनिया तुका उबारता. तू आमचो सुमी, तू आमचो दोनी, तू आमचो राय, तू आमचो रोचनार. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. तू है स्वामी, तू चरवा, निगाह है मुझ पे तेरी सदा. जायती देणी, जायती भांडारां, आनी भांडारां सांबाळूंक दुनिया तुवें आमकां हे भुंयेर घातल्या. आमकां गोंयकारांक तुवें हे भुंयेर घातल्या. Everything that comes from you, Lord, all the riches you have sent us to take care of it, to be your responsible stewards. हो कारभार सांबाळूंक, ही भूंय राखूंक, आमच्या उदारपसणांक ती वापरूंक आमकां दुनिया तुवें पाठयल्या. आमी गोंयकार तेच बरोबर दुनिया आमचे बरोबर आमकां आदार करूंक, आमचे बरोबर जिवंक. आमची हेरूय भाव भयणां जी कोडे गोंयकार न्हय तीय आसात, आमचे बरोबरची येतात. कित्याक आमी गोंयकार उदार मनाची, उकट्या काळजाची, तुजे रचनेच्या सगळ्या मनशांक आमी मोगान आपुरबायेन घेता. सगळ्याक आमी येवकार दिता. दुनिया तुझें देणें आमकां गोंयकारांक, तुझें देणें दुसऱ्याय राज्यांतल्या भावा भयणांक. कित्याक आमी तुजी भुरगीं उकट्या मनाची, उकट्या काळजाची, उदारपणाची. We are so hospitable and we respect everyone. सगळ्या गोंयकारां पासत दुनिया तुका दिनवास, आर्गां, महिमा. हे भुंयेची जबाबदारी तुवें आमकां दिल्यात. ही भूंय आमची, आमची माता.
तिका राखूंक सांबाळूंक तिचो परामोस करूंक तिची उदारगत करूंक आमकां दुनिया तुवें पाठयल्यान तुका आर्गां तुका दिनवास तुका मोहिमा दर एका गोंयकारा पासत दुनिया ह्या वेळार तुका आर्गां दिता दर एका गोंयकाराचें काळीज मन दर एका गोंयकाराची शांती तुज्या हातान दुनिया आमी उबारता तूं खरो देव तूं आमचो जेसू देवाचो पूत सगल्या पासत पाठयलोलो कसलोच फरक नासतना ह्या पासत दुनिया हे सगळे आमी कारभारी तुजे सगळीं आमी भुरगीं देवाची हे दायज सांबाळूंक आमच्या हातान दिला तेन्ना दर एका गोंयकारा पासत खंयच्याय धर्माची आमी जावं खंयच्याय कोणशांत आमी रावूं ओ खंयचेय कास्त आमी मानू ओ ना मानू ओ खंयच्याय समाजांतलीं आमी जावं तुका आमी आमचेंच अर्पण करता तूं आमचो सोमी तूं आमचो धनी दर एका गोंयकाराक दुनिया तुज्या हातान आमी ह्या वेळार उबारता आमी आसां तशीं आमची चिंतनां आमचे आवंडे आमचें मन आमचें काळीज आमचो वावर आमच्यो मांडण्यो आमचो संतोष आमचें दूख आमचे त्रास आमचे कोश्ट सगळी दुनिया तुका उबारता जेजू तो मोग जिवो अमृत जिविताचो तुज्या हातान दुनिया आमी घालता जीव प्राण आमचो सगळ्या गोंयकारांचो त्याच बरोबर आमचे बरोबर रावतल्या हेराय मनशांचो सगळीं मनशां तुज्या हातान दुनिया आमकां तूं स्वीकार कर दुनिया तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो तुझ्या हातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिणेक म्हजे तुझे विणे ना शांती ना बोरवासो जेजू तू मोग जिवो अमृत जिविताचो आरोग तूं आत्म्याचो so
माणकुलें गोंय आमचें ये पातकी रोचणेक सायबा हे गोंय तूं तुज्या देण्यांनी भरलेलें स्वरुपायन भरलेलें आमच्या ताब्यान करताय. सुंदर सोबीत ह्या गायनान आमी म्हणटा पातकी रोचणेक तूं चलयताय, कुरपा काकलो तूं देंवयताय. खरेंच आमचेर सायबा कुरपा काकलो तूं देंवयताय. गोंयकार आमी उदार मनाचे स्वागत करपाचे, दुसऱ्यांक वेंग मारपाचे. आमची भावना आख्खो संवसार वळखता की कोणूय पोरको आमच्या ह्या माणकुल्या गोंयांत आयलो जाल्यार व्हडी उमेदीन आमी ताका स्विकार करता, बरो येवकार आमी दिता. आमचेच भाशेन आमचोच घरचो जाल्ल्या भाशेन ताका आमी सन्मान करता. We are known for our hospitality. बरो आमचे भाशेन खा, जेव, पिये, आमचे भाशेन उठ बस अशें आमी करता. आमी तांकां पोरो घालिना. हे देणें तुवें आमकां फावो केला आनी आख्ख्या संवसाराक लोक जाणा गोंयकार उदार मनाचे, गोंयकार किटकिटी न्हय, गोंयकार दुसऱ्यांक येवकार दिवपाचे. पूण हालींच्या तेंपार आमचे मदें जायती मिसोड जाल्या. दुसऱ्या राज्यांचो, दुसऱ्या देशांचो, दुसऱ्या भाशेचो लोक येवन आमचे मदें रावला. गोंयकार हाचें अस्तित्व कितें तें ओळखूंक ती विसरली आनी आजून विसरत आसात. गोंयकार भक्तीपणाचो, गोंयकार शिश्टेचाराचो, गोंयकार उदार मनाचो, गोंयकार आपल्या कुणें करून दुसऱ्यांक दिवपाचो. ही आमची तत्वां आमचे भाव आनी भयणो तांचे मदें मिसोड जावन परदेसान वचून, परदेसान रावन, परदेसान वावर करून ही तत्वां विसरल्या. स्वार्थीपण आमचे मदें आयला. एकामेकाक सोकला उडोवप, एकामेकाचो विंगास घेवप, एकामेकाक भायर रावप, उंच आनी सोकला हे आमी पडोवप, एकामेकाक मान दिवप जेन्ना ताचे कडेन ग्रेस्काय आसा, ताचे कडेन दौलत आसा, ताचे कडेन बरो बंगलो आसा, तांचे कडेन सगलें आसा, तेन्ना आमी तांकां मान दिवंक वेता. हें आमचें धोरण जालां हालींच. पयशे आसलेल्यांकूच आमी नमस्कार करता. जे कोण आमचें बरें उलयता ताकाच आमी मान दिता. आमची कोण टिका करता, आमकां कोणूय तरी बरें मार्गदर्शन दिवंक सोदता तांकां आमी भायर येता. पवी सोबेची आमचें जिवीत. गोंयकार खंयच्याय धर्माचो तो जावं एकामेकाच्या धर्माक मानान आनी रेस्पेदान आपलो धर्म जाल्ल्या भाशेन तांचोय धर्म म्हणून मानान लेखताले. हालींच्या काळार एकामेकाच्या धर्माची टिका आमी करता. म्हजो धर्म दुसऱ्या धर्मा परस व्हड, म्हज्या धर्मांत आसा तें दुसऱ्या धर्मांत ना अशें आमी एकामेकाक फालां मारता. धर्मीक मनीस आमी आसल्या भुरगीं आवय बापूय दिसपोटी मिसाक येताल्यात. हालींच्या तेंपार
आवय बापूयच मिसाक येना. सगळे आख्खे करतात, वावर करतात, ऑफिसान वेतात, बाजार करतात, पाटयोंक वेतात, फुंगसांक वेतात, पोवीस सोबेचो वावर करूंक विसरता. मिसाचो वेळ आयलो आमकां कोरोना लागता. मिसाचे फिरगोजेन वचत आमी म्हणटा आमकां कोवीड जातलें. देवाक आमी विसरूंक पावले. शेळेमोळाय, इंडिफरन्स आमच्या जिवितान आसा. ही शेळेमोळाय पयसावंक आमी प्रयत्न करीच ना. ताका घट वेंग मारून आमी आसा. आसूं कितें चलता तें चलूं. उदार मनाचो दुसऱ्याचे बरेपण चिंतलो गोंयकार बदलला. जागृत जावचे बदलेक म्हाका कित्याक पडला हो ताचो हावेस जाला. हांव तांचे मदें कित्याक पडटलो. झगडून मरून दी. म्हजें गोंय पाड जाता. म्हज्या गोंयाचो भ्रश्टाचार उदीक वाडत आसा. गोंयांत दोंगर कातुतात, गोंयांत नाका थंय वांटो करतात, गोंयांत नाका आसलेली दूख आमकां जाता, पर्यावरणाचेर सगळे आड वेता. तरी पूण म्हाका कित्याक पडला. म्हजी फुंगसां जाल्यार पुरो, म्हाका पयशे आयल्यार पुरो, म्हज्या घरांत सगळे सवलती असल्यार पुरो. धोरण आमचे स्वार्थीपणाचे. खंय गा सोम्या म्हजें जिवीत पावलां. असलो मनीस हांव आसलोलो गाय. ल्हान आसतना म्हज्या आवय बापायन माये मोगान शेजार सांबाऱ्या बरोबर म्हाका वाडयलोलो. वाटेर वेता आसतना कोणाकूय जाप आमी दिताले. आतां आमी गोरवान चलता, स्कुटीन वेता, मोटरांनी वेता, एकामेकाक जाप करूंक आमी विसरता. कोणूय तर आमचे मदें पिडेत आसा तांकां भेट करूंक आमी फाटीं सरता. आमगेर फुगसांव आसल्यार, आमगेर कसलीय परब आसल्यार शेजार सांबाऱ्यांगेर जेवण व्हरून आमी दिताले, जेवण पावयताले. आज म्हाकाच इतलें स्वार्थीपण. हांव पियेता, जेवता आनी उरलेलें सुण्यांक घालता. हांव पिड्यार कोत्ता. दुसऱ्यांक दिवंक म्हजो प्रयत्नूच ना. कितलीं आमची भावा भयणां हें आमचें गोंयकारपण पडून म्हणटात खरेंच आमी गोंयकार, खरेंच आमी आदीं आसलेलीं ती मनशां उदार मनाची, खरेंच आमी एकामेकाक मानवतालीं, एकामेकाक हांसत्या तोंडान जाप दितालीं, एकामेकाचें बरेंपण आमी मागून घेतालीं, एकामेकाक आदार सहकार आमी दितालीं. सोम्या खंय गेलो गाय हो गोंयकार. खंय गेली गाय ही गोंयकान. विचार आमकां. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord, that I may be like you. काय बरें गायन आमी जायते पावटी घडीत थोरी ना. कित्याक बदलो दुसऱ्या कडच्यान आमी उमेदीन आसता. We expect a change to come from others. But the Lord says, change yourself. It's high time. Be aware of the destruction. Be aware of the destruction of your value system. Be aware of the selfishness going around you in your own family. Be aware of the greed that has come in you. How could you ask
that you are going today only to have pleasure, only to destroy, only to loot and plunder, only to amass wealth for yourself. That's what you're asking us, Lord, today. It's a pity, must be regretting for having given us this beautiful state, wherein all the natural resources are there, all the natural beauty is there, all that we feel in the world, it is there, exists very much in my beautiful Goa. Change my heart, O Lord. Make it ever new. Change my heart, O Lord. May I be like you. Change my heart, oh Lord. Make it ever true. Change my heart, oh Lord. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh Lord, make it ever true. Change my heart, oh Lord, may I be like you. उपास आणि मागणे. उपास बरो, मागणे बरे.
आमचो उपास आमचे मागणी देवा आमच्या बापा मानून घे म्हूण आमी मागता. जेसू, आयज एका गोंयकाराक न्हय पूण सगळ्या गोंयकारांक एक राग सो आयिल्लो दिसता. जेसू, आमी रागिश्ट न्हय पूण कांय कारणांक लागून हे आमचे सवेन घडटा अशें आमकां दिसता. सगळो राग, ओ सगळी उचांबळाय, सगळो घुसपा गुंदोळ तुज्या हातान आमी घालता. जेजू, तूं आमचो राय. आयच्या दिसाक ही 2 वरां तुज्या पांयाशी सारूंक जेन्ना आमची येवजण जाल्या ती आमची न्हय पूण तुजी येवजण जावं दी दोनया. आमचे भितरलो राग द्वेष काडून उडय. जेजू, तूं आमचे लागीं उलय, कित्याक तुजें उतर जिवीत दिता, तुजें उतर सोडयता, तुजें उतर दुनिया आमच्या पावलांक उजवाड. तुजें उतर दुनिया आत्मो आनी जिवीत, तुजें उतर सोत, तुजें उतर मोग, तुज्या उतरान थीर जावन आमी तुज्या पांयाशी तुज्या पांयाशी आमी येता. तुजो आशिर्वाद आमकां दी, तुजी उतरां आमच्या कानान सादय. आमची कांसेरी दुनिया तुज्या हातान घे. आमची भूक निवय,
शीत दिवन आमी देवाचें उतर आयकूंक वेतले. भोव पवित्र संस्कार आमचे मुखार आसा. खुद जेजू आमचे मुखार आसा. तुझें उतर दुनिया आमच्या कानार ह्या वेळार सादूय. सगळे आमी उबी रावया. जेसू क्रिस्ताची बरी खबर. आनी जेरुसल्याक तान देऊन आयिल्ले धर्मशास्त्री अशें म्हणटाले, ताचेर बेल्सेबूल बसला आनी देंवचाराच्या प्रधाना उद्देशी तो देंवचार काडटा. तांकां आपणा सोशी आपोवन तो वेपारींनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो म्हूण सैतानाक भायर घालतलो. खंयच्याय एका राज्या भितर नागरिकांचे पंगड एकामेकाचेर उपरासून झूज करूंक लागले जाल्यार तें राज उबें धरून वचो. आनी एका कुटुंबांतल्या वांगड्या मदें झगडी झुजां उपरासल्यार तें कुटुंब उबें उरोवन वचो. तशेंच सैतानाच्या राज्यांतूय एकामेकाचे झुजतले पंगड आसात तर ताचेय राज उबें उरून वचो. ताचो शेवट पावलो. एका बलिश्ट मनशाच्या घरांत कोणूय रिगलो तर त्या बलिश्टाक पयलो बांदल्या शिवाय ताच्यान ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदल्या उपरांत मात ताचें घर लुटूंक जायत. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, मनशाच्या पुतादुवांक सगळीं पातकां भोगसतलीं. देवनिंदा करतीत तितल्योय लेगून, पूण पवित्र आत्म्याचे देवनिंदा करतीत तांकां केन्नाच बोगसणें मेळचें ना. ती सासणाक उरता तसल्या पातकांची गुन्यांवकारां. मेळो आत्मो ताचेर बसला अशें ते म्हणटाले देखून हें ताणें सांगलें. जेसू क्रिस्ताची बरी खबर. ही वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगार बाबा भयणीनो, जेसू आमचे मुखार आसा आनी हो जेसू आमकां जायत्या बऱ्या देण्यांनी आमकां तो भरता. जायते फावटी जेसू आमकां बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमच्या जिवितांत करूंक आपयता. बरें आमच्या जिवितांत जाल्लें आनी आमी सगळीं स्फुर्तीन भरूंक ह्या संवसारांत जिवंक आपूण पयले सुवातेर पुनर्जिवन जाता. हो जेसू आमकां सगल्यांक पुनर्जिवंतपणान जैत जाल्ली वांगडी कशी जिवंक आमकां पवित्र आत्म्यान भरता. काय बरें आमकां हें देणें फावो केलां. पवित्र आत्म्याचें तशेंच क्रिस्माचें देणें. ह्या पवित्र आत्म्यान आमी अदीक आनी अदीक भरूंक, पवित्र आत्म्यान आमच्या जिवितांत अदीक आनी अदीक आमकां फावो ते परी दिसपोटी आमकां अदीक फावो ती देणी मेळूंक दर दिसाक जेसू आमकां आल्तारार येता. बाबा भयणीनो, आयचें वाचप आमी काय बरें आयकलां. सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो आनी जेसू म्हणटा हें घडोवन येता जेन्ना सैतान आपणाचेच न्हय पूण तुमचेर जी कोण पवित्र आत्म्यान भरलेली आसात तांचेर आपलो हावेस चलोवंक आनी आपलें राज चलोवंक सोदता तेन्ना ताका आमी सगळीं ताच्या आसऱ्याक मेळटात. आनी अशें आयच्या ह्या समाजान घडत आसा. बाबा भयणीनो, नदर आमी आमच्या गोंयचेर मारुया. कितें जाता काय ह्या दिसांनी? आमचें गोंयचें राज
सुपुल्लें राज. फकत 2 वा 3 पक्ष ह्या आमच्या गोंयच्या राज्यांत आसले. आमचो लोक सादो लोक. आमच्या लोकांक आस नासली. आमचो लोक सगळो शांतीतायेन जियेतालो. पूण हालींच आमच्या राजकारणाचेर आमी नदर मारल्यार माकडा भाशेन आमी उडी मारता. ह्या पंगडान म्हाका तिकेट दिवंक नासल्यार दुसऱ्या पंगडाक हांव वेंग मारता. त्या पंगडांत हांव थोडो तेंप रावता, टिका करता, तांचेर हांव म्हज्या आदल्या पंगडाचेर वायट उलयता. परतून म्हाका हांगा तिकेट मेळूं नासल्यार हांव इंडिपेंडंट कसो जियेता. धोरण आमचें पयशांचें, धोरण आमचें आशेचें. दिसता की सगळे आमी सैतानाच्या ह्या वावराक बुडलेले आसात आनी सैतान आमच्या गोंयांत राज करता अशें आमकां दिसता. कित्याक सगल्यांक आमकां जुट्टी जाय, सगल्यांक आमकां पदवी जाय. आशा आमचे भितर आसा ती वाडल्या. पयशे आमचे कडेन खूब आसात अशें आमकां दिसता. जांचे कडेन नात ते आडगां करून आपूण उमको तुका सपोर्ट दितलो पयशांची आपूण लॉच घेवंक ते वावुरतात. बाबा भयणीनो, काय बरी जेसू आज उतरां म्हणटा, सैतानाच्या राज्यांतूय एकामेकाचे झुजतेले पंगड आसात तर तांचेय राज उबें उरोन वचो, कित्याक तांचो शेवट पावला. आनी हो शेवट आमच्या गोंयांत जातलो जरी तर आमी जागृत रावली जाल्यार. आज तोच जेसू आमकां हे पिराचेर दडवण मागणें करतना आमकां शक्तीन भरता. जागृत तुमी रावात. तुमची स्थिती कितें आसा ती पळयात. खंयच्या बेसार तुमी पावल्यात, खंयचे दोशेर तुमी आसात, कोणाचो पाटलाव तुमी करतात. देवाचो पाटलाव, सैतानाचो पाटलाव हाचेर तुमचें लक्ष घालात. बाबा भयणीनो, आमचें लक्ष अदीक आनी अदीक गरज आमी खंयचे वाटेन आमी चलत आसा तें. पयशे आमकां मेळटात म्हूण घडीक आमी पाटलाव करूंक फाटीं सरल्या काय? आमच्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाचें भासयलां म्हणून आमी उमक्या वायट मनशाच्या पाठिंबो दिवंक आमी तयार आसा. आमी जाणा आमचें गोंय पाड केल्लें आसा. सैतानाचे ते हातियार जाल्ले आसात. आमच्या गोंयांत जायतो बेमर्यादेचो, आमच्या गोंयांत जायते अदृश्टाचो, आमच्या गोंयांत जायतो वायट कोरन्याचो वावर चलत आसा. कसलो पाठिंबो आमी दिवंक तयार आसा? आयले तेच मनीस अदीक आनी अदीक तांकां नीट दिवंक आमी घडीक बाबा भयणीनो आमच्या वेव्हारांत, आमच्या उलोवपांत, आमच्या दिसपटी जिवितांत आमी तांकां तेंको दिता जाल्यार आमकां विचार करुया. सैतानाक मोडून उडोवंक, ताची कर्तुबां पयसावंक आमकां बाबा भयणीनो जेसू शक्तीन भरता. सैतानाक जायतीं नांवां आसात. आमी ताका बेल्जेबूल म्हणटा, आमी ताका देवचार म्हणटा, पडलेले आश आमी म्हणटा. आमी बाबा भयणीनो नुस्ते हेर साबार उतरांनी आमी पाचारता. उडीक आमी त्या बेसार पावल्या काय? बेल्जेबुलाची पुतां दुवा आमी जाल्या जाल्यार आमकां विचार करुया. खरेंच पडलेली आशा आमी जाल्या काय? आमकांचो विचार. जे मनीस आजून वायट करीत आसात तांकां पाठिंबो दिवंक आमची बाबा भयणीनो अदीक आनी अदीक फुडें सरल्यात. नोस्ट आमचे मदें पसरावंक, आमचे मदें वायट आसा तें अदीक आनी अदीक फांकारूंक हीच आमची भयणां आनी भावां दीस आनी रात वावुरतात. आमची दशा खंय पावल्या ती आमकां विचारुया. जेसू आज तुका आनी म्हाका विचार करता, कोणाचो पाटलाव करूंक तुमी तयार आसात? भ्रश्टाचाराचो, लॉन्स घेतात तांचो, तुमची उदारगत करता म्हूण सांगून सगळें पार घातला तांचो? तुमकां 5 वर्सां
बरी लोकशाही दिवन बरें तुमची उदारगत करतली म्हूण तुमकां फटयल्यात तांचो तुमी जांचे सभेक गेल्ली आमकां कितें मेळोवंक जाय आमच्या भुरग्यांक फुडार आसा तांकां नोकरी दियात परतेंच तुमकां दार धांकलें तांचो पाटलाव करूंक तुमी तयार आसात तांकां तेंको दिवंक तुमी फुडें सरल्यात जाल्यार शिजो आमकां विचार करता आमचें माणकुलें गोंयाचे वयर आमी नियाळटले कितले म्हूण आमी भावा भयणीनो सुभागी मनीस देवान आमकां सगल्यांक हे सोबीत माणकुल्या गोंयांत देण्यांनी भरले पूण हे उद्रूस आनी ही आर्गां नार्गां आमचेरूच भावा भयणीनो आमी हाडटा आमच्या वेव्हारांत आमच्या दिसपोट्या चालींत आमच्या दिसपोट्या चिंतनांनी आमच्या दिसपोट्या ही आशा आमच्या मनांत आसा ती बाबा भयणीनो आमी वाडयत आसा उदीक आनी उदीक आपलेपणान भरलेली मनशां आमी जाल्या सैतानाचे झुजतले जाल्यार ह्याच जेजूचो आदार आमकां मागुया बोर सायबा आमकां तुजे कृपेन दी आमकां तुजी गोठाय जागोय आमची मोना उलय सायबा आमच्या अंतस्करणाचेर सायबा जे आमी कितें करूंक वेता ताचे नियाळूंक आमकां तुजे तांक दी उदीक आनी उदीक आमची पावलां बऱ्या मार्गार आमी व्हरूंक आमकां तुजो तेंको दी आमी सायबा चुकल्या आमी सायबा फटयल्या आमी सायबा गुन्यांवकारी जाल्या आमी सायबा जायते फावटी वायटव्याक वेंग मारल्या आमी चिंतूंक ना आमकां सायबा बोगूस आमकां सायबा तुज्या ह्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन बोर उदीक आनी उदीक आमचे जिवितांतली शेडेमोडाय पयसां उदीक आनी उदीक आमचें मन उजवाडाव उदीक आनी उदीक हे तुजे उतरां प्रमाणे आमी जिवंक हीच पवित्र आत्म्याची शक्ती आमकां मागतना जेसू आमचे मुखार आसा आमची मागणी आमची प्रार्थना ताका उबारुया आनी आमकां सगल्यांक सैतानाची न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरून उजवाडाची भुरगीं कर म्हूण मागुया खोल खोल खोंडान पडला परिस्थिती पळयत जाल्यार दुनिया आमी असल्या खोल खोंडान पडलेल्या भाशेन दिसता परिस्थिती आमची दुनिया आमी चिंतीत जाल्यार आयज आमचेर एक वेगळेच तरेचो आकांत कसो आयिल्लो आसा आमचें गोंय बुडटा आमचें गोंय काबार जाता फोंडान पडटा जायतें आमकां दिसता दुनिया स्तोत्र 129 साम नंबर 129 खोल खोल खोंडान पडला म्हूण वो स्तोत्रकार तुजे मुखार दिमी मोडटा तुजे लागीं काकूत मागता तूं जरी तर आमचो आवाज आयकोनाय दुनिया जाल्यार आमचें निसंटन जातलें आमच्या गुन्यांवांक तूं आमकां खास्त लायत जाल्यार दुनिया आमी तुजे मुखार उबी रावंक पावचीच ना खरेंच आमच्याच चुकीक लागून आमी खोल खोल खोंडान पडल्या मानून घेता हांव दुनिया खालतिकायेन तुजे लागीं मागता हांव आमच्या विनोतीचो ताळो तूं आयक स्तोत्रकारा बरोबर 129
स्तोत्र दुनिया आमी तुका उबारता ते आमचेंच करता तुका उलो मारता खोल खोल कोंडान पडला तुका उलो मारता आमी खोल खोल खोडान पडल्या फकत तूं आमकां हात दीत जाल्यार आमी उठूंक पावतल्या आमच्या गुन्यांवांचो तूं थाव घेना काय पूण आमच्या पातकाक तुजे सवे भोगसणे आसा तुजे सवे आमकां काकलूत दया मेळटा तुजी वाट आमी पळोवन आसा दुनिया तुका उलो मारता तुज्या उतराचेर पातयेवन आमी दादूस जाता तूं सोमया आमकां पाव तूं आमच्या गोंयांक पाव आमचेर गोंयकाराचेर तुजी सावडी घाल खोल खोल खोडान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा पूण पातकार भोगसणे मेळटा तुजी सवे म्हणून
पोस्तांव तुका खोल खोल कोणान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा por mesmo racha global Oreu nutsasa tace utrar patiu otmo mozorauta kul kul konan pola tuka ulo marta tu maka pau tu maka pau saiba जेजू आमचे मुखार आसा सोम्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन तूं आमकां बोधताय खरेंच आमी खोल खोल कोणान पडल्या आशेची मनशां आमी जाल्यात पातकाक रेवडोवन आमी आसा तुका सायबा दुखयला तुवें आमच्या हातान दिल्ली जुट्टी आमी बरे तरेन सांबाळूंक ना बोगसणें तुजें आमकां मागता आसूं काकलो ते पोजेचेर कोर सायबा चुकल्या आमी स्वार्थी मन घेवन भोंवल्या आमी आशेची मनशां जाल्यांत आमी दुसऱ्यांचो विंगास घेवंक भोंवल्या आमी दुसऱ्यांक खाला उडोवंक मांडण्यो काडल्यात आमी आमकां बोगोस सायबा धर्म आमचो विसरल्या आमी हांगा थंय भोंवल्या आमी ह्या आनी त्या नाका आसलेल्या मुर्त्यांक पुजल्यांत आमी तुका सायबा दुखयला आमी एज्राप ह्या महायाज्ञिकान बाबिलोनियंतान पोर्देसांतान आयिल्ले पोरचेक परतून एकदां आपल्या कोराराचो उगडास केलो ते भाशेन आज तूं आमकां उगडास करताय म्हज्या मोगान रावात आमची शिराव अशें आमी म्हणटा सोम्या कित्याक आमी तुजे तान पयस गेल्या आमी तुजे गुडात कुडीचे सांदे बागेवन पावलो आमकां उगडास करता दर एक सांदो आमी सायबात हे सांदे कशे तुका दुखयला तुजी गुडाट कूर सायबा आमी बरे तरेन जिवंक ह्या गुडाट कुडीचे वांगडी कशे दर दिसाक आमचो वावर करूंक बरें आसा तें समजूंक तुजी कूड पवित्र करूंक आमी सायबा विसरल्या खोल खोल कोणान पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव तूं म्हाका पाव सायबा ह्या दिसांनी परतून सायबा वेंचणुक्यो आयल्यो खोल खोल परतून सायबा आमी हे वेंचणुकेन भितर सरतल्या वेंचणुकेन आमी भाग घेतल्या
कशें सायबा आमी भाग घेतले परतून तीच आमची धोरण जातली काय परतून आमी पयशे घेवन परतून लॉन्च घेवन त्याच वायटव्या मनशांक आमी मोत मारूंक येवची ते गाय आमी चुकलेले हांव सायबा 5 वर्सां फाटीं आमी घडयेक आमचे निर्णय सारको करूंक ना घडयेक सारको केल्लो आमच्या फुडाऱ्यांनी आमकां फटयले सोम्या बदलाव हाडूंक गरजेचो तुझे गुडाट कुडीचे सांदे कशे हे आमचे गोंय राखूंक तूं आमकां उलो मारताय सोम्या आमी सायबा चुकता दर दिसा परतून सायबा तेच पातोक आमी करता परतून सायबा तीच नाकाचली वाट आमी सायबा विचून काडटले कोण म्हाका बरे पयशे दिता कोण म्हाका 2000 रुपया दिता ताकाच हांव मोत मारूंक वेतले आमी विचारता मोत मारूंक वेता तेन्ना म्हाका कितें मेळटलें हें न्हय सोम्या पूण म्हज्या ह्या राज्या खातीर कसो हांव वावुरतलो कशें हांव हें सांबाळून दवरतलो हें हांवें विचार करूंक गरजेचो बोगूस म्हाका सोम्या चुकलो हांव म्हाका पोरो घाली नाका सायबा साडी नाका सायबा पडला तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव सायबा आमचेर आयल्या ती महामारी वाटाय सायबा परतून एकदा ही महामारी वाडत आसा सायबा परतून एकदा आमची बाबा भयणां हे महामारीक सांपडल्यात सायबा चुकले हांव सायबा आमी सायबा परवा करिनासतना भोंवल्या आमकां सांगलेलें काळजी घेयात आमकां सांगलेलें तुमी तुमची सुरक्षा सांबाळात आमी बेपरवा केल्या परतून एकदा हॉस्पिटलां बोल्ल्यात सायबा परतून एकदा सायबा आमी दुयेंत पडल्या परतून एकदा आमची बाबा भयणां मरतात सायबा वाटाय सायबा आमकां काकलूत आमची कोर सायबा ती सायबा तुजो आदार तुजी काकलूत आमचे देवय सोम्या आमकां पोरो घाली नाका Kedna fatod pavor rakno asheun rasta yavor mozot mo dunya
Lord. Come to our refuge. Tu makapau. Have mercy on us, O Lord. Have mercy, Lord, for we have sinned. We have gone astray from you, O Lord. We have been selfish. We have thought only about ourselves and our family. We want to prosper at the destruction of others. We want to destroy this beautiful Goa, Lord. We want to have power. We have become greedy after power. The Satan is trying to reign over us. Ward off these satanic desires. Help us, Lord. Have mercy on us. Give us your grace, Lord. Feed us, O Lord. Feed us, Lord. Feed us, O Lord. Give us your grace. Forgive us, Lord. Forgive us, Lord. We have become selfish, not knowing what is beneficial. Still we want to follow. We want to elect the same people. People who have destroyed. Give us the courage, Lord. Change our thought process, Lord, so that we may be enlightened. आमचो विश्वास कित्याक ताच्या हातान भरपूर मेळटा काकृत तारोळाची
ह्या वेळार आमची मागणी जेजू मुखार व्हडल्या तड्यान आमी उबारुया. जेजू, आमचे प्रश्न जायते जाल्यात. कित्याक तुवें आमकां हे भाशेन केलें? कित्याक हें वायट घडोवंक दिलें? कित्याक हें उदृश्ट आमकां फावो? कित्याक म्हूण आमचे हे वडील समजनात? कित्याक म्हणून हे वेगवेगळे पक्ष, राजकीय पक्ष आपणाचोच फायदो कित्याक पळयतात? आमी बरे भाशेन जिवंक सोदता तेन्ना ही वायटाची पदवी कित्याक दुनिया तूं फुलूंक दिताय? ह्या प्रश्नाक जाबाब सोदूंक गेल्यार आमी कांसार जातले हांव दुनिया, आनिकूय खोल खोणान पडटले हांव. कित्याक जायते फावटी आमी हो जाबाब घडये जाणाव, जायते फावटी हो जाबाब घडये आमचेच सवें आसा, आमचे चुकींत आसा. दुनिया तुजी कृपा आमी मागता, फकत आमकां मन दी समजून घेवंक. आमकां दुनिया तुजी जाणवाय फावो करूंक, फावो कर समजूंक. आमकां सगल्यांक दुनिया तुजे लागीं मागतल्यांक, आनी ह्या वेळार तुजे लागीं मागूंक पावोंक ना तांकांय ही शांती सगल्यांक जाय, हो सुसेग सगल्यांक जाय. आमचें राज्य उंचल्या पावंड्यार पावलोलें आमकां सगल्यांक जाय दुनिया. आमच्या वेचून काडलेल्या प्रतिनिध्यांच्या हातान फावो ती झुट्टी दिल्ली आमकां जाय दुनिया. पूण आमचे बेजबाबदारीक लागून हें जरी तर आमकां सगल्यांक घडटा जाल्यार तुजी जाणवाय आमकां दी. तुजी जाणवायेन आमची मनां उक्ती कर. आमकां समजूंक दुनिया आदार दी. ते करतले तें न्हय, पूण हांव कितें करतलो, आमी कितें करतले हांव, ताचेर धरलेलें जायतें आसा. आमकां समजूंक दुनिया आदार दी. आमचें जिवीत ते चलोवचें ना, पूण आमचें जिवीत आमी चलयतले हांव. कित्याक तूं आमचो धनी, तूं आमचो राजा, आनी ही झुट्टी तूं आमचेच मदल्या आमीच विचून काडलेल्यांच्या हातीन दिता. आमचेर राज चलोवंक, आमचें जिवीत सुफळ करूंक. तुवें आमकां जण एकल्याक दिल्लो वावर आमी शार्ती पावोवंक. ह्या पासत दुनिया आमच्या जण एकल्याच्या मनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ब्लेस आवर माइंड्स लॉर्ड, ब्लेस आवर अंडरस्टँडिंग लॉर्ड. आनी जें कितें आमी समजता, आमी जें जाणाव, तेंच आमच्या जिवितान घालूंक दुनिया आमकां तुजें बळ आनी कृपा दी म्हूण मागता हांव तुजे लागीं. कोणाक दिसता ताणी व्हडल्यान मागणें करून
आमचेच पासत, आमच्या राज्या पासत, उमेदवारां पासत, पक्षां पासत, लोकां पासत तुमची मागणी व्हडल्या ताड्यान देवा मुखार दवरची. तो आयकता. विश्वासान तुज्या मागणें दवर, भियेनाका. ह्या वेळार तूं हांगा जर तर आसाय जाल्यार हांगाच तुजें व्हडल्यान मागणें कर. ह्या वेळार तूं पयस रावून लायव्ह स्ट्रिमान जरी तर भाग घेता, भियेनासतना लॉजेनासतना थंयच रावून तुजें मागणें व्हडल्या ताळ्यान उबार. तुज्या घोराब्या बराबर व तुज्या घरच्यां बराबर व तुजे बराबर ह्या वेळार कोण आसा तांचे बराबर तुजें मागणें भावार्थान विश्वासान देवाक उबार. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. सुटली गाऊया. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. मंगलमय शुभ नामय जग का मीठत भार. मंगलमय शुभ नामय जग का मीठत भार. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. श्री यीशु भगवान की करिए जय जयकार. मोगळाची जो आमची जायती आनी मागणी आसात, आमकां व्हडल्यान ती मागणी करूंक दिसतात. ह्या वेळार सगळी आमची मागणी दोनिया आमी तुज्या मुखार हाडटा. जायत्या जाणांनी आपली मागणी ऑनलायन लायव्ह स्ट्रिमाचेर उबारलेली आसात. ही सगळी मागणी दोनिया एक एक तुजे मुखार आमी ह्या वेळार उबारता. ती तूं आयक, ती तूं पळय, ती तुका सगळी थावी दोनिया. तुजो आशिर्वाद ह्या तुज्या भुरग्यांचेर घाल. आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आसलेली मागणी आमी जेजू मुखार उबारुया. ताचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जाता. आयच्या दिसाचो दुनिया उपास केलोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांचेर, भोव करून आमचेर गोंयकारांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमचे बरोबर आनिकूय दुसऱ्या राज्याची आयज आमचे बरोबर ह्या आमच्या मागण्यांत वांटो घेतात. परदेसान आसलेली आमची गोंयकार भाव भयणां ह्या मागण्यांत आयज वांटो घेतात. ह्या 2 दिसांच्या उपासान आनी मागण्यांत आमकां सांगात दितात. तांचेरय तुजो आशिर्वाद घाल. ही आमची खालती विनंती दुनिया. आयज आमी तुका उबारल्या, ती तूं मानून घे. तुजे बरोबर रावूंक आनी तुका चाकूंक, तुका अणभवूंक फाल्यांच्याय दिसाक आमकां बळ आनी कुरपा दी. 2 दिसांचो उपास सोंपयलो आनी काबार जालें अशें न्हय, पूण दुनिया तुजे काकलुतीक आमी खालती खायेन हो किरकोळ 2 दिसांचो आमचो उपास आनी मागणें भेटयता. तें तूं आयकून घे आमच्या राज्या पासत.
सगळ्या आमच्या उमेदवारांचेर दुनिया तुजो आशीर्वाद घाल. जे एलिसावांक बसूंक सोदतात, आपूण पुरते म्हूण समजतात, तांकां दुनिया तुजें मन तूं शिकय. जे कोण आडगां नाडगां करतले तांकां तूं पयस कर. जे कोण विकते घेवंक सोदतात तांकां तूं हारय. जे कोण तुजी खेबाडां करतात तांकां तूं वयर चडूंक दिनाका दुनिया. पूण जे कोण खालतिकायेन तुजे मुखार येता, आपणाच्या बळान न्हय पूण परजेच्या बळान आमी विचून येतले म्हूण मानून घेतात दुनिया, तांकां तूं जिखय. आनी जे कोण दुडवांच्या बळान वो देंवचाराच्या बळान ब्लॅक मॅजीक करून वो हेर आडगां नाडगां करून जिखूंक सोदतात, तांकां दुनिया तूं तुज्या पांयाशी हाड. तांकां तूं तुज्या पांयाशी हाड दुनिया. तुज्या रोगतान तूं आमकां धुवून काड. तुज्या रोगतान आमकां वेडो घाल आनी कोणाकूच आमकां फटोवंक दिवं नाका. आमचे परजेक फटोवंक दिवं नाका दुनिया. आमचे परजेक तुज्या मोगान सुरक्षीत सांबाळ. तुज्या रोगतान आमकां पवित्र कर. तुजे मायेची कृपा आमकां दी. मारिया आमची माय, तुजी आवय, आमकां ह्या अदृश्टांतल्यान भायर काडूं. तिची काकलुतीची नदर आमचेर दवर. खालतिकायेन दुनिया आमी सगळीं तुजो आशीर्वाद घेवंक तयार जाता. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. श्री येशु भगवान की करिए जय जयकार. श्री येशु भगवान की करिए जय जयकार. मंगलमय शुभ नाम यह जग का मीठत भार. मंगलमय शुभ नाम यह जग का मीठत बार. श्री येशु भगवान की करिए जय जयकार. श्री येशु भगवान की करिए जय जयकार. मंगलमय शुभ नाम यह जग का मीठत बार. मंगलमय शुभ नाम यह जग का मीठत बार. श्री येशु भगवान की करिए जय जयकार. भगवान की करिए जय जयकार. श्री येशु भगवान की करिए जय
तुझ्या हातान मोजो हात जेजू घालता हांव तुका तेकून विश्वासान जेजू दोरतावार तुझ्या हातान मोजो हात जेजू घालता हांव तुका तेकून विश्वासान